तू चिमटे काडटाय मरे म्हाका. हांव वयता, तूं धक मार. म्हाका येवपाक नाका, तूं वच. तें हांव घेवन खंय वचोंक? तो मॅन बॉक्सर खंय तुका जाय जाल्यार घे ती मॅन बॉक्सर. हे पळय रामू काकाचे. हे पळय, सांगा तुमी पळोवंक शकतात कितले कपडे आसात ते. सो गायज, ही पळय बेडशिटां कॉटन 500 रुपया. Marco gang, finally. Cheers, my bro. Sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there, but if I lay down. So guys, welcome back to my channel. कशी आसात तुमी? देवाच्या कृपेन तुमी सगळीं बरी आसतली. आनी आयज आमी चल्ली, एक बरो सेल लागलेलो आसा. म्हाका फ्रेंडान एक व्हिडिओ धाडलेली, सो तो पळोवन हांव आतां सद्या पोरवरी येयल्लो आसा. पळोवया खंय आहा सेल पळय तो आनी सेलाक पार्टिसिपेट करुया मातशें. पळोवया न्हू कितें आहा तें, सवाय भितर मेळटा जाल्यार. आमचे मिडल क्लास फॅमिलीचें अशेंच आसता न्हू, कितें सवाय मेळटा थंय आमी मिडल क्लास लोक चल्ले. सो गायज, पळय आमी आयज आसा परवरी आनी हांगासर न्हू सेल लागलेलो आसा. आतां पळोवया तरी कितें बरें गावता जाल्यार. सांगा तुमी पळोवंक शकतात कितले कपडे आसात ते. पळय, चडशे हांगासर कपडेच आहा दिसता. गायज, पळय हांगा म्हाका वाणो दिसल्या. हो म्हाजो सेक्शन. पळोवया तरी, चडशे न्हू हांव हिल्स घालिना. गायज, आमी पळय वाणो घेतलेले आसा. आतां आमी फुडें वयता, कपडे पळयता कितें बरें गावता. ही व्हडली सायज गय दिसता म्हाका, पळय. चेक कर न्हू, व्हडली दिसना. पळय, आतां हांव येयला बॅगां पळोवपाक. म्हाका जाय तसली हांगा कांयच गावना. असली काय हांव यूज करिना. ए, तेजी हालत पळय कितें जाल्या ती. ना रे. तुका बरें आसा. तें हांव घेवन खंय वचोंक? तकलेर मारूंक? ही पळय बेडशिटां कॉटन दिसता ही. म्हाका कितें काडटा सारकें. सो गायज, ही पळय बेडशिटां कॉटन 500 रुपया. ही पळय. काय बरी सवाय पळय, कापास. हय. प्यारी समझ गई. म्हाका दिसता ही किंग सायज, किंग सायज. बरें आहा न्हू? हें पळय मॅन बॉक्सर खंय तुका जाय जाल्यार घे ती मॅन बॉक्सर. गजब बेइज्जती है. हे पळय रामू काकाचे. हे पळय मरे, तेजेर बरयलां मरे बॉक्सर कॉटन म्हणून. हे कितें? टी शर्ट. सो गायज, आमची शॉपिंग जाल्लेली आसा. कांय नासलें म्हाका जाय तसलें. फक्त हांवें वाणो घेतल्या आनी कपडे बिपडे ते काय म्हाका आवडूंक ना इतले. कपडे घेवंक जाय. हे म्हाका नाका ते कपडे. बरें बरें आसले. थर्ड नाका परस मोती व्हडले म्हणपाचे तसले. इंस्टाग्रामार दाखयतना बरे दाखयतात आनी हांगा पळयत जाल्यार कांयच वचना. 350 तीन. तूं घे मरे, तूं घे मरे. तुका हांवें सांगलेलें बरें कुर्ता आहा म्हणून. तूं काडला आनी अशें कित्याक उडयलं आनी म्हाका कित्याक सांगता पळय म्हणून? दादा करू नका. हे अशे भिंगटाकार गोंयान येतात, गाडयो रेंटाक घेतात आनी हे पळय, हे अशे हायवेचेर बीन. आतां पणजे आहा ब्रिजा कडेन, लेफ्ट सायडीची रायट सायडीची सायड लायट मारल्या आनी स्ट्रेट चलता पळय, हय, वोदोसून अशे भिंगटाकार. मागीर ते लोकांक घालतात फोणान आनी मागीर आमी मारल्यो म्हणटा. आनी आमच्या हांगा बायलांक आमच्या चेडवांक हांगा चेडवांची फकाणां बीन मारप मागीर. हे पळय, हे पळय, पळय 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 पळय, धूम धूम, हे पळय. सो गायज, तेणी न्हू म्हाका सेलाक येतलेले, थंय सेलाक न्हू कांय ना, टन टन कितें रे हांवें म्हाका खबर ना कितें तें. ठणठण मारी सेल. थंय गुची, नायकी, एडिडास आसले, ते कित्याक घेवंक ना? तूं व्हरलंय मरे म्हाका आनी म्हाका थंयसर घे घे म्हणटा, आपूण काय घेयना. आनी ते जाण आतां म्हाका पणजे हाडला रावणाक आनी म्हाका म्हणटा कितें तरी सोद. हांव कशें सोदूं? असोच करता ह्यो सदांच. हे पळय, आमी आतां हे पळय पणजे भोंवता, पळयात पळयात सगळे हेच्या खातीर. आमी येयलेली एलिस्टरागेर, पण एलिस्टर बाबडो ना, आमी परत चल्ली घरा. पयल्या तुका तो नाटकां सांगता, तो सदांच असो करता. तो भुकूय लागल्या एका वाटेन म्हाका. कित्याक जेवंक जायना? तूं जेयना? पणजेत हांगाच भोंवता आमी, ओदोच्यान हांगाच रावंड मारता. आतां पळय, आतां परत तेवटेन वयतलो पळयात. आत्तां रावंड मारून येयला न्हू, आतां परत कसो करतलो? तूं चिमटे काडटाय मरे म्हाका. हांव वयता, तूं झक मार. म्हाका येवपाक नाका, तूं वच. येतल्याले येवं शकता. म्हाका नाका तुज्या वांगडा येवंक. तूं म्हाका चिमटे काडटा चलते गाडयेचे. तुका मागीर घांस काडल्यार म्हणटाय तूं तुज्या टिशर्टाक लिपस्टीक लागल्या पहली फुर्सत में निकल. म्हणून. वच मरे, छपरी गो कितें फाडसून फाडसून येता चेडवांच्या, लज दिसना? गजब बेइज्जती है. हांव वयता न्हू. वच मरे फाटसून, वच. हांव फाटसूनूच आहा आनी खंय आसा? तूं यो नाका म्हाज्या वांगडा, हांव वयता चलत. हांगा काल रातचो वाग दिसलेलो. दिसो, वच तूं, वच वच, चलोंक लाग. हांव वयच बी चलत. वाज हाडटा, चिमटे काडटा चलते गाडये, बाये ये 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 करता. ही कांटा हांगा, ही पळय. तूं वच मरे. हांव काणटांकूच रावला. ना, वच तूं हांगा, हांव चलत येता. म्हाका कांटा दिसल्या. चलत आतां रावलाय कित्याक उबें तर? वच रे. हांव रावला हांगा, म्हाका नेचर्स कॉल येयला म्हणून रावला हांव. कर नेचर्स कर, म्हाका तुज्या वांगडा येवपाकूच नाका. चेडवांची पाटलाग करतलोच दिसना तूं. तसो फाटसून फाटसून येत जाल्यार हांव ना. बस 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 बस. हांव ना. तूं चिमटे काडटाय मरे म्हाका. बस बस बस. हेच्या मायचे काजार, पळय ह्यो टॅबलेटी घेवच्यो पडटा दाडये खातीर, पाड मारो वा. सो गायज, हे पळय, हे सगळे क्रॅक्स भरले सगळे. पळय, हे सगळे जाले ओके, फिट अँड फिनीश, सारके कूल. आतां उरला पेंट मारपाची बारीक, उरला पेंट मारपाचें. पळय, हे सगळे इनकम्प्लिटूच आसा सगळे, हेका सगळे पेंट मारूंक जाय. हा हा, मोजिटो कितल्या दिसांनी हो फर्स्ट टायम येयला म्हाज्या वांगडा ना रे. आयज कितें जालें तुज्या वांगडा दुखद घटना? तूं म्हाका सोडून येयलो. खंय? थंय अर्द्या वाटेक. खंय? मसुंदे कडेन. खंय तें, खंय? हय, थंय. तो वच, थंय वच. 2-3 किलोमिटर. तो व्हडली दादा करी मुगो तूं. तूं म्हाका तो वच. मसुंदे कडेन सोडलेलो. तो वच. आव. तो वच. मसुंदे कडेन सोडलेलो. तो वच. खंय वयता तर? कोणागेर वयता आतां? आयच्यान ही गाडी माझी आणि ती गाडी तुजी. तूं खंय वयता तरी घेवन? हांव वयता, तूं येवका कित्याक? हांव खंय वयता तें. तुका स्टार्ट जाता ही करपाक? कित्याक जायना? तुका कोणी शिकयला? हांवूच शिकला, म्हाका तूं शिकोवंक नाका. तूं अशें म्हणशील की आपूण तुका गाडी चलोवपाक शिकयला, तूं काय जालें. शिकयला? उडयलें उडयलें, तकली उडयली. तकली उडोवंक ना. ही गाडी उडयली. ही गाडी आयच्यान माझी आणि ती गाडी तुजी. हय, आयच्यान ही गाडी तुजी, सारकें तुजें सांगलें पळय तें, पूण चावी नासतना माझ्या म्हणून. कडेन दुसरी चावी आहा. दुसरी चावी माझ्या लागना तेका. गाडयेची चावी आहा. दुसरी चावी लागना तेका. कित्याक? तशेंच एकच चावी ते जाल्या हे ती. सगळे हांगा बारीक बारीक झरे घातल्या तुवें गाडयेक. माझी गाडी, हांव कितें दावल्यो करूं? मारताय तूं गाडयेचेर. आ माजार. माधारूच तूं. माझी गाडी. दावल्यो मारल्या गाडयेक. माझी आनी गाडी. पाव थंयसरूय तुवें झरे घातले, हांगासर हांगा पळय, हांगा घातल्या एक झरो. तुका कितें प्रॉब्लम? मी माझी गाडी, आयच्यान ही गाडी हांव चलयतली आनी ती कित्याक? गाडी तूं चलय. कित्याक कित्याक कित्याक? कित्याक कितें? चड जाला तुजें चड दादा. जावंक ना. तूं म्हाका म्हाका तुज्या वांगडा खंयसरूच येवपाक नाका. हांव आयच्यान तुज्या वांगडा खंयच येवचें ना. आग तूं म्हाज्या वांगडा खंयच येवं नाका. हांव म्हाज्या वांगडा शोनाक घेवन वयतलो. म्हाजे शोना गाडी कसले चलयता आनी मग रेसींग गे आवय. वच. शोनाक काल घेवन हांव डेटीक गेल्लो. वच. म्हणून मातशी येवपाक लेट जाली म्हाका. हेजे कोण शोना जाला हेका फुकटचो व्हरचो. कितें फुकट? कित्याक? फुकटचो व्हरचो. फुकट ना, कितें ते पयशे दिवचे पडटले. कोणाक? एक म्हाका? लाख बीन. तुका 1 लाखान कोण व्हरतलो? 1 रुपया बी सेल फॉर 200. तूं म्हाका 1 लाख दीत जाल्यार हांव सेल फॉर 1 रुपी. हांव सेल फॉर 1 रुपी. आयज तूं म्हाका थंय सेलाक गेल्लो मरे, आतां तुजो सेल काडटा. शेलाक तुका बॉक्सर आहली, तुका बरी दिसतली आहली ती. ती ती boxer. चेड्यांची बॉक्सर आहली ती, तुवें तकलेक घालपाची आहली तुज्या, बरी आहली तूंच ती. घाल, तूंच घाल. तूं म्हणी मुगो बॉक्सर जाय, बॉक्सर जाय म्हणून. तूं म्हाका न्हू, तुका जाय म्हणटा. म्हाका कित्याक जाय तूं बॉक्सर? घाल ती. चरचरीत गरमी आतां. हांव फॅन लायता पयलो, हेज्यो बडबडी नाका आमकां. थंड वारें येयलें, असो आवाज येतलो तुमकां फॅनाचो. अवॉयड करा मातसो तुमी, ओके? आनी हेजी बडबड चालूच आसता, तें कांय उलोवंक शकना. आनी कितें म्हणूंक सोदता तूं शोना बद्दल म्हाजें? कितें म्हणूंक वर सोदता? म्हणून तुका. म्हाज्या शोना कडेन मुगो आवय शी पावरफूल सारको एक ड्रेस आहा रेड कलराचो. बरें आलें. सो तो आतां तूं घालूंक सोदता तेजो ड्रेस? ना, शोनाच्या डॅडीची खंय बॉक्सर आहा, ताका चार उबोल जाल्यार ती तुका दिवंक सोदता खंय. कितें पचकयलें? पचकयलें. चल वच, चल मातशें हें रांद, चल, भूक लागल्या बट म्हाका. हांव ना रांदचें आतां. वच शोना कडेन. आयच्यान तूं तूं तुजें रांदून जेवपाचें, हांव म्हाजें रांदून चल. जेवचें. आमी दोगांय सेपरेट सेपरेट रांदून जेवपाक चालू करया. यो उठ, चल चल, उठ, चल. तूं पयलीं ए, रांद, हांव पयलीं मागीर वयता. ना, म्हाका जाय तेन्ना अशें जितलें जाल्यार हांव वयतलो ना, रांदपाक. ना. नाल्यार हांव डायरेक्ट तुजें ताट घेतलो आनी ना. बसतलो. आयच्यान तुजे रास्ते सेपरेट, म्हाजे रास्ते तुजे सेपरेट. रास्ते म्हणजे तुजे रास्ते खंयसून वयतात तर? तुजो रोड सेपरेट. तुजो रोड सेपरेट म्हणजे? तूं तूं सेपरेट रान, हांव सेपरेट रांदून जेवता. हा, सेपरेट बिपरेट रांदिना. आमचें कितें, आमचें फूल पावर बाबा. आमचे सबस्क्रायबर्स घे म्हणून आसा. हांव वयतलो कोणागेरूय जेवपाक, म्हाका टेन्शन ना. हांव कोणागेर वचूं शकता माझे जेवपाक. सबस्क्रायबर. तिचे subscriber, तिचे कोणच ना. माझी साईड. म्हाका एक सांग, तुम्ही कोणाच्या सायडीक ते सांगा. कॉमेंट सेक्शनात कॉमेंट करा, कोण कोण माझ्या सायडीक आहा, कोण कोण हेज्या सायडीक आहा पळय ते. पळय, जितले कॉमेंट आसतले ते फाल्यां म्हाका रांदून दितलो. आतां माझ्या सायडीक चड समाज. आतां माझ्या सायडीक समज चड आहा, कितें म्हणटा तूं दादा? आतां माझ्या सायडीक समाज चड आसा जाल्यार तूं रांदतलो आनी तुज्या सायडीक समाज चड सबस्क्रायबर आहा जाल्यार हांव रांदतलें. बरें, चल, जालें, चॅलेंज एक्सेप्टेड. म्हाज्या वाटेन भावानो भयणानो, खूब सारे बरे बरे मोगाचे कॉमेंट करा. जितली म्हाजी शोना आहात, जी सय खंय शोना वांगडा आपणाच्या बीन गेल्लेली आसा, डिएक्टिवेट जाल्लेली आसा जाल्यार एक्टिवेट जायात आनी कॉमेंट मारा. आनी हेका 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 कॉमेंट मारनाका. ना. हेका तुम्ही माझी खूप पाचाक सारकें. ये यो पाचाक. तुम्ही तर माझी सारखी क्यूट सबस्क्रायबर. माझ्या सायडीक चडशी जाणां आसतलीं. तुज्या सायडीक कोण ना खेतया. माझे क्यूट सबस्क्रायबर कितें तर. आनी हे तुमी पळोवंक शकता, हांगासर फूल पावस. हांगा सेलिब्रिटी दिलीप नायकान म्हाका हे स्टँड दिल्लेलें आसा. उजो गो न्हू गो हा? हय. हय. आनी फाटल्यान पळय कितें चल्लां तें, क्रायम पेट्रोल दस्तक. तुम्ही कमेंट मारून मात हांव यादीन दस्तक सांगात. पळयता एवरी डे. तुम्ही कमेंट मारून मात यादीन सांगात Comment मात कोणाच्या मारून. सायडीक कोण आहा तो फाल्यां कॉमेंट मात कळटलें. मारूंक जाय, पूण नांव कोणाचें आसूंक जाय? म्हाजें. अंकिताचे, माझे. वंकिताचें नाका. माझे, वंकिता ना, वंकिता ना. माझे, माझे. वंकिता बीन आमकां नाका. माझे. जाय तर जे बी कोण जमा कमेंट आया मारिना जबा. तेंका आयज कमेंट मारचेच पडटले. 3000 आमचे व्हिडिओ पळयतात लोक. 3000तले 3000न आमकां कमेंट मारूंक जाय. ये चुपती चलती गमोरिया लाया. तुम्ही व्हिडिओ पळयलो काय सोमतेच कमेंट मारूंक जाय कोणाच्या सायडीक आसात ते. ते मागीर पळोवया कोणाक कमेंट येता पळय ते. बट हांव एक सांगूंक सोदता, आयज आमी गेल्लेली पोरवरी एग्जिबिशनाक आनी थंय आहलो बाबाजी का तुल्लू. हय मुगो? हय, तूं येयल्लो म्हाका. कांयच नासले ते, कपडे बिपडे आसले सादारणशे आसले ना न्हू, वेस्टर्न कांय नासले. आमी कितें ते हें घालिना न्हू, नाकाल्ले झिंगा मामा कपडे ते. सारकें मगो. पण आहले सलवार वॉज there, बरी बरी बॅगां आहली, ल्हान ल्हान परफ्युम्स आहले, असले तसले सँडलां आसली बरी बरी. आनीक तुमी तर कितें हायफाय चिंत्ता जाल्यार थंय आसचें ना. बट फाल्यांचो, आयज तर तुमी पळयता म्हाजो व्हिडियो जालो, आयचो लास्ट डे. ओके, सो तुमी वयचे परवरी आनी शॉपिंग करची जाता तितल्या प्रमाणान आनी म्हाका टॅग करचें इंस्टाग्रामाचेर, तुमकां खरेंच थंय बरे कपडे मेळ्ळे की ना पळय ते. म्हाजो इंस्टाग्राम I D जावन आसा अविनेश बिग बॉय टॉयज. आनी भरपूर प्रमाणात म्हाका कॉमेंट मारा, हेका नाका, पळयात कशें कितें. आनी हेंच सांगून हांव व्हिडियो हो हांगात एंड करता न्हू गो. आनी मेळटा तुमकां फाल्यांचे नेवे जाय आनी तितले. इंट्रस्टींग. माझ्या फेवरान सगळ्यांनी कमेंट मारचो, तुमकां हांव हांव आवडटा दवरता म्हणून. फुडलें तुमचेर सोडटा. बाय बाय.